2022 हांव सरपंच म्हणून एक 7 म्हयने हांगसर काम केलें सरपंच खुर्चेचेर. 2022 जेन्ना ह्या बिल्डिंगेचो वच आतां हे जे पळय विलेजर्स बसले आहा तोच इश्यू हांव सरपंच आसता तेन्ना येयल्लो. तेन्ना तेजें लायसन जें पळय आसा तें तेणी हांव सरपंच आसता पयलीं तेणी DDPक चॅलेंज केल्लें लायसन तेजें आसतें. मागीर DDPन तेका लायसन दिवपाचें वो ना तें आमचेर बॉडीचेर सोपयल्लें. तुमी दिवपाचें वो ना कितें म्हळ्यार जे लायसना जे पॉयंट घालतात ते पॉयंटा प्रमाणे थंय आसा वो ना कितें तें पळोवन तुमी बॉडीन डिसिजन घेवन तें लायसन इशू करचें या ना करचें म्हणून. जेन्ना तेजेर हांवें स्टडी केली आनी पळयलें लोक जेन्ना येवन प्रोटेस्टाक बसता हांगसर ते कित्याक लागून बसता तेंची जे पळय डिफिकल्टी आसा ती जाणून घेतली हांवें त्या टायमार. आनी जेन्ना लायसन इशू करपा आसलेलें एज अ सरपंच म्हणून हेच पंच आसलेले तेन्ना सगळे बरोबर एज अ सरपंच म्हणून हांवें सपोर्ट करूं नासलेलो. कित्याक जे लोकांची डिफिकल्टी आसलेली ती डिफिकल्टी आमी पयलीं सॉल्व करपाक जाय म्हणून जाल्यार हांव लायसनाचेर सायन मारना म्हणून हांवें सेक्रेटरीक तेन्ना सांगलें. सेक्रेटरीन म्हाजें आयकनासतना आपूण इशू करता म्हणपा लागलो आनी त्या लायसनाचेर आपली सायन करून तेका लायसन इशू केलें. मागीर लोकांचो हांगसर परत कागाळ जाली, हांगसर येवन प्रोटेस्टाक बसले. आमकां तुवें लायसन दिलां खंयच्या बेजाचेर आमची ज्यो पळय कंप्लेनी आसलेली ते कंप्लेनीचेर तुवें कितली पसून हें केलें न्याय दिला आमकां. जेन्ना लोकांनी कागाळ केली येवन हांगसर तेन्ना हांवें तेका 15 दिसांचो स्टॉप नोटीस काडली. त्या बिल्डराक जेन्ना 15 दिसांची स्टॉप नोटीस काडून इशू केल्ली तेन्ना तेजेर पॉयंट घातलेले जे लोकांचे प्रॉब्लेम आसा जो रोड आसा तो रोड जो पळय आसा तो तुवें डिमार्केट करचो. आनी एक तेजें हें आसलें की जेन्ना लिगल एडवायस घेतले हांवें तितून तेजे खुबश्यो मिस्टेकी आसा. जे 25/13 जे पळय आसा तो एरिया पार्टिशन जावना आसली तेय पार्टिशन जालना म्हणून तेका दाखोवन दिल्लो थंय. तसोच तुमचो जो पळय रोड आहा हेंचो तो डिमार्केट करचो विदीन 15 डेजा भितर तुवें तेंची तें सॉल्व करचें मॅटर. तेज्यान अशें सॉल्व करपाक जातालें न्ही जाल्यार 2 दिसां पसून जातालें. तेणें तें केली ना. 15 दिसांनी जेन्ना हांवें स्टॉप नोटीस काडली तेन्ना मागीर DDP गेलो आमच्या पंचायतीक घेवन तो DDP गेलो. DDP वचोन हांव म्हणटा अशें की तेजें जर तर लायसन सारकें आसलेलें तेज्या हातीक लायसन आसलेलें आमी काय तेका लायसन तेजें रिवोक करूं नासलें. बिल्डर जर तर सारको आसलो जाल्यार त्या टायमार तेणें ते 15 दीस जाले म्हाजे हांवें 15 दिसांचे पळय नोटीस काडलेली तेजो टायम पिरियड जावन गेलो. तो सारको आसलेलो जाल्यार तेणें बिल्डिंगेचें काम स्टार्ट कित्याक करूं ना. तेणें इतलीं 3 वर्सां पसून तें स्टॉप कित्याक दवरलें. लायसन तुज्या हाती आसलें तूं लिगली जर तर आसलो कायद्यान आसलो जाल्यार तें तूं स्टार्ट करता आसलो तेंय तुवें करूं ना. आतां ती केस जी पळय आसा ती DDP आसतना डिस्ट्रिक्ट कोर्टाकूय बीन विलेजर्सांनी तेजेर चॅलेंज केल्ली आसा. ती कोर्टां आसतना परत तो रिन्युवला येता. हें कित पर्यंत योग्य आसा हें म्हाका तर कळना कित्याक हांव टॅक्निकल जावपाक शकना. बट लोकांचो जो पळय इशू आसा तो समजून घेवन हें योग्य दिसता. म्हणून आयज लोकांची कितली आमच्या आयज मिटींग आपयल्ली 2-3 दीस जाले 4 दीस जाले आज 5 दीस जाले दिसता विलेजर्स येवन बसता. पयर एक दिसा येवन तांकां हांवें सपोर्ट केलो सांगलें तांकां आसा हांव तुमचे बरोबर म्हणून. पण जी आमची पंचायत चलयल्या पंचायतीन आमचे मेंबर्स आसा तांकां खरें देवान तांकां बरी बुद्द दिवं म्हणटा हांव. कित्याक हे जे पळय लोक बसल्या खरेंच तेंचे खातीर काळीज भरोन येता. आमी ह्या खुर्चेर आयज आसतलीं फाल्यां नासतलीं पूण लोकांचे खातीर जें कितें आसा पळय आमच्यान कितलें पसून करपाक जाता तें आमच्यान करप डिसिजन एक घेवप. आयज हांवें आनी कायटनान जें पळय आसा तेका एकूच सांगलें तांकां जी तेजी कोर्टाक आसा दोनूय कडेन तेजे मॅटर सॉल्व जावं कोणाचे विशय जावं तो कोणाकूय फेवर जावं विलेजर्स जावं जाल्यार बिल्डर जावं तेजी ऑर्डर पयलीं येवनी न्हू तितलें पसून आमच्यान स्टॉप दवरपाक जातालें. बट आमचे पंच जे पळय आसा थोडे तांकां तें समजलां काय ना कितें तें म्हाका खबर ना. पूण हांव आजुनूय सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक रिक्वेस्ट करता हेजेर खोर लक्ष घालून लोकांक न्याय दिवचो इतलेंच हांव. वोटिंग जाली ती फोर्टनायटली मिटिंगेक वोटिंग जाली जालें म्हणल्यार कितें जालां थोड्यांनी पंचान म्हणलां आमी दी म्हणना नाही म्हणना. म्हणजे वोटिंग जावंक ना एज पर लॉवा प्रमाणे चल म्हणटा. सेक्रेटरी म्हणटा एज पर कायद्या प्रमाणे आपूण वयतले म्हणटा. थोडे म्हणटा आमी दी म्हणना नाही म्हणना कसली डिसिजन जाल्या. बट आमी सांगलां जो पर्यंत कोर्ट तेजी मॅटर कितल्या जाणांनी वय म्हणला 6 जाणांनी हय अशें तेंचे आन्सर नाही ना आनी हय ना. आमी 2 जाण आसा ऑब्जेक्ट केला. दिप्ती तुम्ही म्हणले पळय त्या टायमार तुम्ही सरपंच आसलेले म्हणून आनी लोकांक लागून तुवें तें होल्डार दवरलेलें म्हणून
कित्याक देंवयलें तुका ते जे पळय होल्डार तांकां स्टॉक काडलेली ते म्हारग गेले बिल्डर आसले ते तो तर लोकांक लागून तुका देंवचें पडलें हय तुका देंवयलें पूण म्हाका काय खंत ना की लोकां खातीर हांव म्हाका ते टायमार खरें म्हणल्यार जेन्ना हांव स्टॉप नोटीस काडटा तेन्ना कॉल बसून येयल्लो तूं जर तर स्टॉप नोटीस काडटा जाल्यार तुका आमी खुर्चे वयले देंवयतले म्हणून बट हांव हें जालें ना कित्याक खुर्ची ही जी पळय आसा ती आमची 4 दिसांची कोणी फोन केलेलो कोणाचो कॉल येयल्लो जे बिल्डर आसा पळय तेजे पप्पान फोन केल्लो म्हाका पॉलिटिकल म्हणजे ही पंचायत कितें बिल्डर चलयता काय हो प्रश्न येता समज तर तुका हो कॉल येयला जाल्यार ते आमी सांगूंक शकना पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट बीन कितें असलें अशें विचारलें ना ते टायमार म्हाका बिल्डरानूच कॉल केल्लो मागीर पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसा वो ना कितें हांव नकळो बट तेणी मागीर सगळे पंचायती ना जेन्ना एक बिल्डर समज तर हो कॉल करता आनी तुमी मागीर देंवचें पडटा तुमकां म्हणल्यार हितून गमता न्हू की हिंगा एक्सटर्नल फोर्सीस आहा पळय ते कंट्रोल करता म्हणून पंचायत अशें दिसना तुका तशें जालें पूण तुमी रिग्रेट जाता हांकां लोकांक सपोर्ट केल्लें म्हणून ना ना रिग्रेट ना हांव happy आसा हं.